बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 104 पहिली ओळ साम 104 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो वर्तो तूं महिमा आनी वैभव तूं नेसलाय. वैमगचनो आज आयताराचो दीस भागी दीस आनी आमकां जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करता. तर ह्या भागी दिसा सुम्या समोर एक वर करसूंक आमी सांगाता जमल्या. आमकां सुमयानस फ्री एका देवान सांगाता हाडल्यान ताचें आराधन आमी करया. ताचें भजन आमी गावया. गावन हे कन्नडांत अपुर्बेचें भजन फ्री एक देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वर्त्या आनी महिमा आनी वैभवान नेसलेल्याक आमी भजन करया, आराधन करया. देवने येसुवे आत्मने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. सृष्टिय मूलवे देवने शरणं. सृष्टिय मूलवे देवने शरणं. देवने शरणं. देवने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. विमोचकने येसुवे शरणं. पाप विमोचकने येसुवे शरणं. येसुवे शरणं. येसुवे शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. वरगळदातने आत्मने शरणं. वरगळदातने आत्मने शरणं. आत्मने शरणं. आत्मने शरणं. देवने ये
येसुवे आत्मने शरणम देवने येसुवे आत्मने शरणम देवने येसुवे आत्मने शरणम आत्मने शरणम आत्मने शरणम हालेलुया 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 आराधन तुका पवित्र सर महिमानी वैभव पवास्या हालेलुया तुका आराधन मान आणि महिमा हालेलुया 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 सम्या वैमगचनो केदो वर्तो दैवंसो महिमा आणि वैभवान नेसलेलो त्रिएक देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आज आमकां ताच्या हजरपणांत हाडलेलो आयशया बागी दिसा आयतराच्या दिसा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करच्या वखदा आमच्या आई पवित्र स्नानांत आमचे थंय वस्ती केल्लो भोव प्रत्येक तरान आमी ताचे बरी जावच्याक आमकां कृपा दिल्लो आनी आज आमी जेजूचे पवित्र स्नानाचे परब आमी आचरण दबाजीक परब आचरण करता आसतना आमच्या पवित्र स्नानाचो आमकां उगडास हाडचो त्या पवित्र स्नाना वरवीं केदें व्हरतें देणे आनी भाग तुका आनी म्हाका दिल्लो ताचे थंय आमी एक कोडच्याक आज एक वर ताचे सवय करचो आमकां सांगात हाडलेलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तिताक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो भोव अपुरबायेन आमकां अशें सांगता केदी व्हरती कृपा आमकां लाभल्यागी म्हणून पवित्र स्नाना वरवीं जेसू वरवीं ह्या त्रिएक देवान आमकां केदी व्हडली कृपा दिल्या आमी तें वाचप फाटीं उतरां आमचीं करया टायटस chapter 2 verses 11 to 14 आणि तिसरा वस्वर 4 वोळतान 7 वोळ तिताक बरयल्लें पत्र दुसरा वस्वर 11 तावन 14 तिसरा वस्वर 4 वळीतान 7 वोळ म्हजे प्राण तुमी म्हणा सगळ्या मनुष्या कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आता प्रत्यक्ष जाल्या सर्व अधर्म आणि संसारी आशा सांडून या संसारांत नितीन आणि भक्तीन जियोंक आणि आमच्या वर्त्या देवाच्या आणि सर्वंदरा जेसू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक बागी बरवशान वाट पळोवन रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता आपणाकच ताणे आमचे पसत बलिदान कसो भेटोवन दिलो सर खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेतात असली एक परजा विंगड करून दवरचे खातीर ताणे हे केले पूण देवा आमच्या सडवंदराचे बरें मन आणि दयाळाय संसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीस ताणे आमकां सुटका दिली आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय बगार आपले काकुळतीन ताणे आमची सडवण केली ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात आणि
पवित्र आत्मो आणि पवित्र आत्मा दिता त्या दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मरिफात नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणे आमकां फावो केली. ताणे आमकां फावो केली. हो पवित्र आत्मो हो पवित्र आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमच्या सोडवंदराची जो क्रिस्त ताणे आमचेर ताणे आमचेर दोशी मापान धाडला. दोशी मापान धाडला. अशें ताचे कृपे वरवीं अशें ताचे कृपे वरवीं पवित्र जावंक पवित्र जावंक आनी बरवशा वरवीं आनी बरवशा वरवीं सासनाच्या जिणयेचे सासनाच्या जिणयेचे दायजी जावंक दायजी जावंक आमकां फावो जाला. आमकां फावो जाला. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज सिताक बरयल्या पत्रांत हांव सांग पावल कितें सांगता तें आमच्या पवित्र स्नानान जालां. जेजूच्या पवित्र स्नानाची आज परब आमी आचरण करता आसतना आमच्या पवित्र स्नानाची आमी प्रशंसा करया. आमच्या पवित्र स्नाना खातीर देवान दिल्ल्या ह्या वर्त्या कृपे देण्या खातीर अर्घां दिवया. ह्या पवित्र स्नाना मुखांतर देवान आमकां ताची भुरगीं ताच्या राजाची दत्त भुरगीं केल्यान आमकां सर्ग उक्तो जाला आनी पवित्र आत्म्याक आमचेर धाडला. त्या पवित्र आत्म्याची मोर आमचेर घाल्या आनी आमकां ह्या संवसारान नितीन मितीन भक्तीन सर तरांनी सगळें अधर्म आनी सगळें सांडून एक बरी जिणी जियोंक आमकां पदवी अधिकार दिला. देखून ह्या सेवाक त्रिएक देवाक बापाक पुताक पुत पवित्र आत्म्या येद्या व्हडल्या देवाक येदी व्हडली कृपा आनी हें सगळें केल्ल्याक आज आमच्या बावतिस्मा खातीर आमी जेजू समें त्रिएक देवा समें मेळोन सांगता मेळ्ळीं सगळीं त्रिएक देवाक अर्घां दिवन आमी गावया. B19 पेज 44 देव बापाची स्तुती करया. जेजू समेयाक नांव वाडुया. पवित्र आत्म्याक महिमा दिवया. आमी ताळयो पिटून संतोशान गावया. देव बापाची स्तुती करया. जय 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 जेजू सम्याक नांव वाडुया. जय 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 पवित्र आत्म्याक दिन वसूया. जय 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 त्रिएक देवाक महिमा दिवया. जय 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 देव बापाची स्तुती करया. जय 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 जेजू सम्याक नांव वाडुया. जय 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 पवित्र आत्म्याक दिन वसूया. जय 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 त्रिएक देवाक महिमा दिव्या. जय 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 कित्याक बापान आमकां रचला. जेजून आमकां पोसला. पवित्र आत्म्यान नितळ केला. जय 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 कित्याक बापान आमकां रचला. जेजून आमकां पोसला. पवित्र आत्म्यान नितळ केला. जय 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 निरंतरी जे कितें देवान केलां नियाळो देख तरान आमचें दय आमकां विसरून कान ताची भुरगीं कर. पवित्र स्नाना मुखांतर सर्ग उक्तो कर. सर्गीन दायची आमकां कर. आज ह्या संवसारान आमकां जाय अशी करपा ताचे थंय जियोंक फावो केल्ल्याक आमी अर्घां दिवया. स्तुती करया. सर्गी बाप आमचो मोग करता. आमकां ताचे थंय तो ओडता. नितळ आमी जावंक आशेता. सर्गी राजांत आमकां राखता. सर्गी बाप आमचो मोग करता. आमकां ताचे थंय तो ओडता. नितळ आमी जावंक आशेता. सर्गी राजांत आमकां राखता. आमी बापाचो मोग करया. ताचे थंय एक जावया. नितळ आमी जावया. जय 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 आमी बापाचो मोग करया. ताचे थंय एक जावया. नितळ आमी जावया. जय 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 पळय निरंतर बापा थंय पुता थंय पवित्र आत्म्या थंय आमी एक जावया. ताची स्तुती करया. पवित्र स्नानान आमकां मेळिल्ली कृपा वर्ती म्हणून पवित्र स्नानाची आमी प्रशंसा करया. ताचेर पातयेवन आस सुम्या थंय आमकां दिल्ली ती कृपा सोडवणेची एक नवें जिवीत तो दुसरो जल्म आमकां दिला. सर्गी राजाक आमी जल्मल्या संतोश पावया.
जेसू सोमी आमकां राखता काळजादार आमचे बोडयता स्वागत करच्याक ताका राखता आमचे संगी जेवणाक बसता जेसू सोमी आमकां राखता काळजादार आमचे बडयता स्वागत करच्याक ताका राखता आमचे संगी जेवणाक बसता आमी काळजादार उगडया स्वागत ताका करया ताचे संगी जेवया जय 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 आमी काळजादार उगडया स्वागत ताका करया ताचे संगी जेवया जय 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 निरंतर एका मनान एका काळजान संतोषान स्तुती करया जेजूच्या या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा आमच्या हरी एकल्याच्या पवित्र स्नानाचो उडास आमी कान पवित्र स्नान आमकां देवान आमकां कितें केलां म्हणून वळखून आस एक तरान पवित्र आत्म्याची मोर आमचेर घाल्या ती पुसून काडूंक जायना तसली मोर ती विशेष करपा सुमयान आमकां दिल्या ती आज आमी स्तुती करतना जिवी जावन त्या कृपेन तो आमकां चड आनी चड बरो म्हणून आमी वावरतान बरवशान आनी मोगान स्तुती करया पवित्रत्मो आमचेर येता काळजा मोना नितळ करता जेसूची वळख तो दिता संपूर्ण सताक आमकां पायता पवित्रत्मो आमचेर येता काळजा मोना नितळ करता जेसूची वळख तो दिता संपूर्ण सताक आमकां पायता आमी ताका स्वागत करया आमकां नितळ करया जेसूक लागीं सरया जय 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 आमी ताका स्वागत करया आमकां नितळ करया जेसूक लागीं सरया जय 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 देव बापाची स्तुती करया जय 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 जेसूक सम्याक नावाडुया जय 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 पवित्र आत्म्याक दिन वसूया जय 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 एक देवाक महिमा दिव्या जय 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 देव बापाची स्तुती करया जय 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 जेजू सम्याक नावाडुया जय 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 पवित्र आत्म्याक दिन वसूया जय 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 एक देवाक महिमा दिव्या जय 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 कित्याक बापान आमकां रचला जेजून आमकां पोसला पवित्र आत्म्यान नितळ केला जय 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 कित्याक बापान आमकां रचला जेजून आमकां पोसला पवित्र आत्म्यान नितळ केला जय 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 हालेलुया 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 देवाचे उतर आमी आयकुया आयच्या ह्या वर्त्या बागी दिसा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करतना आयचे वांजेलस सुवार्ता आमी आयकुया लुका सुवांजेला सुवार 3:15-16 आनी 20:1-22 वळ Luke chapter 3:15, 16 and 21 and 22. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोवे आसू लुका परमणे येशू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येशूमिया लोकांचो त्रेग आतां वाडोवन येतालो आनी जो आवंस कांय ख्रिस्त गाय म्हूण हरी एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पसत सुवांव सगळ्यांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा ताच्या आव्हानाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो लोक सगळो स्नान घेतालो जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहिक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देवलो तेदवा आकाशांत हांव एक ताळो तूं म्हजो पूत म्हजो मोगासो तूं म्हाका भोव चड मानवलाय
देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी पोर आमचे दोळे आमी दांप्या. देवाचें उतर आतां आमी नियाळूंक वता वाईच्या दिसा पुरबायेचें. जेजूच्या पवित्रानाची दाबाजीक परब आचरण करच्या वक्ता आमच्या पवित्रानाचो आमी आज उडास करच्या वक्ता सोमी आमचे कडेन उलयता. परत ताचें जिवीत दिवचें उतर आमकां दिता. एक बरो संदेशा पुरबायेचो आमकां तो दिवंक आशेता आनी अशें आमकां प्रेरीत करता, उत्तेजन दिता. आमी कसलीं कोण कितें जावन आसा ताचें थंय तो आमकां सांगता. तर तो पवित्र आत्मो आमकां कृपा दिवंक आमी मागया. पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां जाय. आज तसो संदेश आमी आयकतना नियाळतना तो आमी जियोंक तसो पवित्र आत्मो आमकां तयार करूं आमकां समर्पण करून मागया. ह्या घडये कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. आपवया पवित्र आत्म्या बावाडटा. गावया आमी गीत D25 पेज 103 D25. सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय. सर्गी बंदराक आमी पावसर. संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय. सर्गी बंदराक आमी पावसर. सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. मागे आमी पवित्र आत्म्याची कृपा देवान आमकां दिल्ली पवित्र स्नानान मोर घाल्ली. हे संवसारान आसा काळोख अंधकार तो देवसर आमकां पयस करता. देवात हांव ताच्या मोगात हांव ह्या देवड्या कृपेत हांव त्या देवसराक आमी पाठ करूं. ताचेर आमी जैत व्हरूंक देवान सुमयान आमकां पदवी अधिकार दिलो आसा. ते सगळे आमी पाठ करूं. ते सगळ्या ताच्या कुतंत्रांक ते सगळ्या पासांक आमी बरोवंक जायनासतना अशें कितें आज आसा आमचें तें सगळें भेटोवन आमची मनां काळजां आमचें जिवीत सगळें भेटोवन आमी मागया. पवित्र आत्म्याची कृपा आमचें तें वाडोवं. ह्या घडये त्या कृपेन आमी बरीं जावं, नितळ जावं. आमकां जाय असो उसवाड, जाय अशें धैर्य बोळ सुमी आमकां दिवं. ताचे कृपेन बरोवन कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. संवसारांत त्या बदलांका पदका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोल. संवसारांत त्या बदलांका पदका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोल. कळसा मोना जाल्या अंधारून माया मोगान आमकां जियेंक शिकय. कळसा मोना जाल्या अंधारून माया मोगान आमकां जियेंक शिकय. मोवाळायेन आमकां भर, दयाळ आमकां कर. चीनी शांती समाधानेन भर. सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. आमी अशें मागया. सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर.
विशेष कृपास आईच्या दिसा जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा आमी मागया पवित्र आत्म्याची कृपा आमचेर मागतना कोणा खातीर मागोंक जाय मागया आमच्या कुटुंबा खातीर मगाच्या मनशां खातीर जी कोणा सेवा तावन ह्या व्हड्या कृपे तावन पयस आसा पवित्र स्नान घेतलेली देवाची कृपा जोडलेली आसाची मोर आसलेली आज साहित्य पासांक संकश्टांक गुलामपणाक वळोवंक जाल्ले जायतीं जाणां सुमेज सांग भेटोवन आमी मागया आमकां बडे दिसना आमची कुटुंबां मोगाच्या जे कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां मागता म्हूण बसयलां फकत बसत आमी आज मागोवंक जाय फावो सगळां सोडास करया आनी पवित्र आत्म्याची कृपा वाडो म्हणून त्या बावतिस्माची कृपा आमचे थंय जिवी नवी जाव म्हणून आज आमी मागया कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या मोनीस रचनाराक विसरता पत्का काळो कांतो निसन पडता मोनीस रचनाराक विसरता पत्का काळो कांतो निसन पडता देवा थंय जो मोनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता देवा थंयचो मोनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता अंतस्करणांनी आमच्या सदांच उलय पवित्रीनी जियेवंक शिकय सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीतां देवोन ये दैवीक देव आमचे आमकां पवित्र कर संसारी पैनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावास संसारी पैनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावास सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां नितळ कर सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां कुरपेन भर आमकां मोगान भर आमकां मोगान भर आमकां पवित्र कर आमकां पवित्र कर आमकां धैर्यान भर आमकां धैर्यान भर आमकां उसवाड दी आमकां उसवाड दी आमकां बुसवण दी आमकां बुसवण दी हालेलुया हालेलुया पयल्यान पयलें मगाळ भावानो आनी भयणीनो आयच्या दिसा हांव तुमकां एक बागी बरें जेजूच्या पवित्र स्नानाचें फेस्त परब हांव मागतां आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करच्या वखता आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो उडास आमी करया आनी आमच्या पवित्र स्नानाची प्रशंसा आमी करया जायते बुडी आमच्या पवित्र स्नानाचो उडास आमकां आमी जाणा पवित्र स्नान आमकां मेळ्ळलो पयलो सक्रामेंत तो जावन आसा आनी ते दळा आमी ल्हान 30 वा 40 दिसांची 1 म्हयनो वायिल्लें चडीत पूण आमकां पवित्र स्नानाचो उडास ना आमकां उडास आसचो खाली कुमगाराचो पयल्या कुमगाराचो जावं बरो पूण पवित्र स्नानाचो सडावत आमकां आसना कित्याक आमी ल्हान पूण आमी पवित्र स्नानाची प्रशंसा करी जाय तें गरज आनी आज आयचो दीस जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करतना आमी पवित्र स्नाना विशयी नियाळ करचो
आनी नियाळ करून ताची प्रशंसा करची आनी कसली एक कृपा देवान आमकां दिल्या म्हणून ती वळखून पातयेवन आमचो भावार्थ जिवो करून आमचें समर्पण करून आज आमी मागचें. देखून पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें एकाच सुत्रान सांगचें जाल्यार वी आर इमर्स्ड इन द पर्सन ऑफ फादर, इमर्स्ड इन द पर्सन ऑफ जीसस, इमर्स्ड इन द पर्सन ऑफ होली स्पिरीट. म्हळ्यार पवित्र स्नान आमकां तो त्रिएक देव आमचे तें ताणें वस्ती केल्या. मंगळ भावा आनी भयणी आमी जाणा आमकां पयलो जल्म मेळिल्लो आमच्या आवय बापाय मुखांत नॅचरल म्हळ्यार तें आमचो तें स्वाभावीक तरान आमी जल्मल्या. ह्या संवसारांत जल्मोवचे आमकां आवय बापाय म्हण आसात आनी तो पयलो जल्म ताका आमी म्हणटा नॅचरल बर्थ. पूण आमकां दुसरो जल्म मेळ्ळा व्हडलो. दुसरो जल्म आमी सर्गींच्या राजाक जल्मल्ली आनी हो दुसरो जल्म सेकंड बर्थ आमकां मेळिल्लो ह्यो जल्म जाल्लो पवित्र सभेंत आमी पवित्र स्नाना मुखांतर त्रिएक देवातय आमी जल्मल्या. जेजू थंय आमी सर्गाक सर्गी राजाक आमी जल्मल्या. देखून हो दुसरो जल्म पवित्र स्नान आमकां मेळिल्लें वर्तें देणें. आज आमी आयकल्लो वांजेल पळया. हातूंत 3 संगती आसात. आज हांव तुमच्या नियाळाक 3 संगती दवरतां. कितें आमी आयकलें आमी 2 वळी सोडया. लुकास वांजेलावसवर 3:15 आनी 16 ते आमी सोडया. आमी 2 वळी काडया. 20 आनी 1, 20 आनी 2 वळ. Luke 3:21 and 22. कितें आमी आयकता थंयसर लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना पयले विशय आकाश उक्तो जालो. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आकाश उक्तो जालो तो पयलो विशय. दुसरें पवित्र आत्मो दैहिक रूपी एक पारव्या बरी ताचेर देवलो. दुसरो विशय पवित्र आत्मो देवसो. आनी तिसरो आकाशांतावन आयलो एक ताळो. हो म्हजो पूत म्हजो मोगा आसो तूं म्हाका भोव चड मानवलाय. सो 3 संगती एकच आमी नियाळ्या. ही आमची खरी अस्मिताय आमी म्हणयेत. फाटल्या वर्सांनी एक फिल्म आयलें अस्मिताय म्हणून. ती कोंकणी संस्कृती वा भाशेची. पूण तूं न्ही हांव आज क्रिस्तांव वा कॅथोलीक जावन आमची खरी अस्मिताय कितें ह्या 3 संगतींत आटापून आसा. पळया पयलो विशय आमी म्हळें सर्ग वा आकाश उक्तो जालो. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आज जेजू थंय आमी पळयल्यार जेजू थंय ताच्या पवित्र स्नानान कितें जालां आमचें थंय जालां. जेजू पवित्र स्नान घेतना आकाश उक्तो जालो. आमी पवित्र स्नान घेतना आमकां आकाश म्हळ्यार सर्ग उक्तो जाला. तशें म्हळ्यार आमी सर्गाक वचोंक आसा मात्र न्ही पूण ह्या संवसारांत आसतनाच जेजू उक्तो सर्ग घेवन जियेलो. ताची दिश्ट संवसाराचेर नातिल्ली. देखून कसली परिस्थिती ताका आयली तो भियोना. कितेंय ताका उणें पडलें वा कोणी ताका मेळोंक आयली खंत बेजाराय ते हे बरा घेवन जेजू भियोना. कित्याक तो ताची दिश्ट संवसाराचेर ना, खंयच्या परिस्थितीचेर समस्येचेर ना. ताची दिश्ट बापाचेर आसा. सर्गी आसच्या आपल्या बापा थंय तो फाती येता आनी तसो संबंध आसा आनी तो उक्तो सर्ग घेवन जियेता. खंय वता थंय उक्तो सर्ग व्हरता. ओपन हेवन. तूं आनी हांव आज आमकांय पवित्र स्नानांत उक्तो सर्ग न्ही सर्ग उक्तो जाला. आमी सर्ग घेवन वचा जाय. खंय आमी वता थंय उक्तो सर्ग ओपन हेवन. देखून मोगाळ भवा आनी भयणी कितेंच आमच्यान करूंक जायना म्हणून ना. जेजू थंय कितें जालां तर आमचें तें जालां तर जेजून कितें केलां तें आमी करयेत. देखून जेजून म्हणलें जो हांव सुवांजलावस्वर 14:12 वळ तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार म्हजी उतरां तुमचे थंय रावशात जाल्यार हांवें करचीं कामां तुमी करतात म्हज्या की व्हडतीं कामां. यू वील डू ग्रेटर थिंग्स. केदळा आमी पाती येता आमकां सर्ग उक्तो जाला. उक्तो सर्ग मागीर मात्र न्ही पूण हांगासर संवसारांत आसतना आमी उक्तो सर्ग करून जियेचे. सर्गार कांय उणेपण आसा गी ना. सर्गार कंत आसा गी ना. बेजाराय आसा गी ना. सर्गार कांय खावंक जेवंक उणें गी ना. 2 मासल्यो 5 उंडे जेजून कान घेवन 5,000 4,000 जाणांक दिलें. कित्याक तो ताणें उणेंपण पळोवना.
ताणें देवाक पळयलें, बापाक पळयलें. देखून तें अजाप करतना तो सर्गाक दिश्ट लायता आनी म्हणटा, बापा कडेन विचारता, कांय उणें आसा की वयर बापा? कांय ना न्ही, तर आज हांगा उणें जावन नजो. आमकां आज ह्या संवसारान देवान कांय उणें केलां गी ना. दिसपडतो ग्रास वा आमकां कितें जाय जिवितान संवसारान कांय उणें आसा की कांय ना. तर आज आमी देवा तें फाती येतना वय आमी देवाची भुरगीं वा आमकां सर्ग उक्तो जाला आमी उक्तो सर्ग घेवन जियेचें असलें चिंताप आनी असलीं उतरां आनी असलें आमी मुखार जियेतना करतना गॉड विल डेमॉन्स्ट्रेट जेजू थंय कितें जालां आमचें थंय जाता. देखून आमकां तुका आनी म्हाका हर एकल्यांक कोण जेजूचेर आज फाती येतात वा पवित्र स्नान आमी घेतलां आमकां सर्ग उक्तो जाला, कांय उणें पडना. केदोळा तूं आनी हांव फाती येता, नथींग विल बी लॅकिंग. तो पयलो विशय. दुसरो, पवित्र आत्मो पारव्या रुपार दैहीक रुपी पारव्या रुपार देवलो खंय. जेजूचेर पवित्र आत्मो पारव्या रुपार देवलो आसो, पूण आमकां पवित्र स्नानान कितें जालां, आमकां पवित्र स्नानांत पवित्र आत्मो ताची मोर मारल्या म्हणटा. CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथोलिक चर्च पवित्र सभेची आमी दोतोन कान घेवन वाचल्यार एक नंबर हांव तुमकां सांगता, तुमचे कडेन आसा जाल्यार उक्ते करा आनी वाचा घरांत. 1280 1280 नंबर 1280 आमकां अशें म्हणटा, पवित्र स्नान एकल्याच्या आत्म्या वयर पुसून काडूंक जायना तसली मोर घालता. गुर्त पुसून काडूंक जायना. सो आमकां मेळिल्ली ती कृपा वा ती मोर, द सील ऑफ द होली स्पिरिट कितली वर्ती की म्हळ्यार देव पुसून काडना, तुजें तें आसा आनी ती कृपा वर्ती. देखून जो आमच्या पयल्या पत्रांत 4 ओळ आमी काडल्यार भोव पुर्वेचें उतर. आज आमी कितलीं जाणां वायटाक भियेता न्ही, कोणी कालें आमकां करता म्हणून माट मंत्रां पितीसपणां तेंच आमची दिश्ट जेजूचेर ना, आमची दिश्ट सर्गार ना. सर्ग उक्तो जाला आमकां, पूण आमी सकयल पळोवचें, वयर पळयना. दुसरें, पवित्र आत्मो आसा, आमी पवित्र आत्म्या थंय जिवच्या बदलाक वा ताका घेवन आमी ताच्या हजरपणान रावच्या बदलाक आमी कोणाक इडें दिता. बियाक माट मंत्रांक पितीसपणां मागीर आमी गेले, मोण गेलें, काळीज गेलें, पुरा बिया बरीत जाली आनी थोडीं देदेस्पर जालीं, कंगाल जालीं. मागीर तांकां डेलिव्हरन्स जायचें, सुटका जाय. पूण आमी इडें दिना जाल्यार अशें आमचें थंय मोर आसा आनी ह्या देवा थंय आमी घट्ट रावल्यार भावार्थान आमी संबंद आसा कर, मागणें कर आनी त्या परी आमी मेठां काडल्यार अशी पुसून काडूंक जायना तसली मोर आसा. देखून जो आमच्या पयल्या पत्रांत हांव वाचता, जो आमचें पयलें पत्र 4 ओळ पळया कितल्या पुर्वेचें उतर. ही मोर वा ही सील पवित्र आत्म्याची आमचें थंय आसा. जो हांव कितें म्हणटा, पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची, देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली, कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण कितें? कारण तुमचे थंय आसा तो आत्मो. ह्या संवसारांत अशा आत्म्या प्रास चड बळादीक. देखून आमकां कोणी कांय करूंक जायना मगाळ बाबा. केन्ना आमीच इडें दिलें, आमी भियेल्या, आमी पातयेल्या, आमी खाण गेल्यार वा आमी तसल्या संगतीन मेतेर जाल्यार आमी देवाक सोन पवित्र आत्म्याक सोन न्हू आमच्या समस्यांक दुसरो परिहार सोदल्यार आमी शिरकता. पूण देवाक सोन न्हू परिहार सोदिनाय तर कांय जायना. आज कितलीं जाणां क्रिस्तवां देवाक सोडिनासतना, देवाक सोन न्हू न्ही वा सोडिनासतना दुसऱ्या जाग्याक वेतात, न्ही देवाक सोन वेतात. कितलीं आसात क्रिस्तवां, कातोलीक आसात. तांच्या समस्यांक खंय भायर वचून परिहार सोदचो, कोणा कडेन विचारचें करचें वा खंयच्या जाग्याक वेचें, खंयच्या मनशाक वेचें हात दाखोवन सो तें हें पुरा तें नाका जाल्लें पितीसपण आमी तें करिना जाल्यार, आमी सुमया थंय घट्ट जाल्यार, आमी मागल्यार वैयक्तीक आमचो संबंद आनी आमचें कुटुंबाचें आनी आमकां सक्रामेंत आसा, इगर्ज आसा, न्ही रतिऱ्यो आसात, सांगात मेळोन मागीर सर आमी आमकां मेळिल्ले अवकाश कान घेवन आमी शिकोवन समजोवन आनी एका मनान काळजोन देवा थंय पवित्र आत्म्या थंय न्ही तो आमचे थंय जी येता तो आत्मो बळादीक आनी हो व्हरतो आनी ताका आमी कोण सकत ना.
देवसराचें बोळ खंयच्याय कोट्यासक्तीचें बोळ देवाक मिकवोन ना. तर तूं देवा थंय आसल्यार तुका कितेंच बादाक करूंक जायना, कोणेंय तुका आपडूंक जायना. देवसारी हात लायना म्हणटा. आनी तिसरें मुखार या आमी, चड वेळ ना आमकां आज, पूण पवित्र स्नानान मेळिल्ली कृपा ही मोगाळ बाबा आनी भयणी. आज जेजू थंय कितें जालां आमचें थंय जाता आनी आमी फाती येयल्यार, आमी तो संबंध आसा केल्यार, आमी अशें मुखार गेल्यार खंडीत आमकां मोगाळ बाबा आनी ह्या संवसारांतच सुमया थंय त्रिएक देवा थंय आनी जियेवेत आमी बरें कर. तिसरो विशय, आकाश उक्तो जालो, ओपन हेवन, सर्ग उक्तो जाला. दुसरो पवित्र आत्मा आमकां मेळ्ळा आनी हें वर्तें देणें आमी मिसार चवथें महाप्रार्थना काडल्यार कळटा. तुवें तुज्या भावार्थ्यांक पयलें वर्तें देणें जावन पवित्र आत्म्याक दिलाय. होली स्पिरीट इज अ बेस्ट गिफ्ट. पयलें वर्तें देणें जावन पवित्र आत्म्याक दिलाय. दुनिया पवित्र आत्म्या थंय घट्ट संबंध आसा करा. पवित्र आत्मा आसल्यार पावना. च्या केल्यार च्याक साखर घाल्यार पावना. कितेंय जेन्ना कितेंय ना जाल्यार तें गोड जाता. पवित्र आत्मा आसा देखून तूं आसा म्हणून तशेंच सोडल्यार जाता ना. ना, पवित्र आत्म्या काम करूंक सोड. पवित्र आत्म्या थंय संबंध आसा कर. कितेंय सदांय माग आनी त्या पवित्र आत्म्या थंय पातयेवन जिये आनी जियेवन तुजें जिवीत पळय. पवित्र आत्मा कितें करता, तुका नवें नेंगी तुजें मन नवें जाता, तुजें जिवीत नवें जाता, तुजी चिंताप नवें जाता, तुजें मागणें नवें जाता आनी तूं नवो जाताय. एंड द होली स्पिरीट विल डू. सगळें पवित्र आत्मा करता मोगाळ भावा आनी भयणी देखून पातये. आनी तिसरो विशय, आकाशांत हांव ताळो आयकलो, तूं म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका मोगाचो आनी हांव भोवसर तुजेर मानवलां म्हणून. आज आमकांय तोच ताळो भौतिजमान जमरो आमी ल्हान आमकां ताळो आज जेजूक आयकले बरें आयकोना जावं पण आमी जाणा पवित्र स्नानान आमी देवाची भुरगीं जाल्या. जेजू बरी, जेजू निजाकी देवाचो पूत आनी देवाचो पूत म्हणून ती खरी अस्मिताय आयडेंटिटी नेंगी ती काणयेवन जियेलो. आपूण देवाचो पूत केदोळाय. हांवें एक सवाल करचें ह्या दिसांनी. आतां तुमी रेतिरेक येता आसतना रेतिरेक येतल्यांक हांवें विचारचें, जेजून केदोळाय ताचे विशयांत वायट चिंतलांगी ना. हांव असो हांव तसो हांव देवाचो पूत न्हय. ताका मस्त जाणांनी नांवांनी आपयलां. तो पोठारी, ग्लाटन, तो पिसो, तकली समाना आनी तो देवसाराच्या मुखेल्याकाल बेलशेबेलाकाल देवसार धांवडयता. कालेंगाले म्हळें लोकांनी हेरांनी म्हळें, पूण ताणें ताचे विशयांत वायट चिंतलांगी ना. तो केदोळाय पातयेलो आपूण देवाचो पूत, सन ऑफ गॉड. देवसरान सय ताका ताळणी हाडली, प्रूव करूंक सांगलें तूं देवाचो पूत जाल्यार प्रूव कर. आनी हेरांनी ताका विचारलें तूं देवाचो पूत म्हूण खंयचें असर्यां करताय. जेजून ताचे खातीर असर्यां केल्ली ना, प्रूव करूंक. कित्याक ताणें प्रूव करची गरजच ना. कित्याक तो पातयेलो आपूण देवाचो पूत आनी देवाचो पूत म्हूण तो विसरूंक ना आनी त्या परी जियेलो तो पवित्र आत्म्यान आनी देवा थंय संबंध आसा कर. तर आज तूं आनी हांव देवाचीं भुरगीं. आज आमी कितलीं जाणां देवाचीं भुरगीं म्हणून नेंगी आज जेजू आनी आमचे मदें इल्लोसो फरक मात्र. खंयचो फरक? जेजू निजाकी देवाचो पूत, त्रिएक देवाचो दुसरो जण तो खंडीत आनी मनीस जाल्लो. ही इज ट्रुली सन ऑफ गॉड. आज तूं आनी हांव सन्स एंड डॉटर्स. आमी भुरगीं, आमी पूत आनी धुवो. पूण जेजू बरी न्हय, इल्लें फरक. आमी दत्त भुरगीं म्हळ्यार एडॉप्टेड चिल्ड्रन. पवित्र स्नानांत आमकां देवान ताचीं भुरगीं म्हणून आमकां एडॉप्ट केलां. एडॉप्शन म्हळ्यार तुमकां कोत्ता न्ही, भुरगीं नातलीं एडॉप्शन करतात. सो त्या परी जेजू थंय आमकां देवान पवित्र स्नानान ताचीं भुरगीं केल्यान. पूण आमी देवाचीं भुरगीं. देवाचीं भुरगीं म्हणटना आमकां अधिकार आसा. खंयचो अधिकार आसा? पवित्र स्नान आमकां पदवी दिता, अधिकार दिता. 3 यू आर ए प्रॉफिट, प्रिस्ट एंड किंग. तूं प्रवादी, तूं याजक आनी तूं राय. वेचीक पूत पाटी येतना म्हळ्यार खंय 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 गेलो आनी बापाय तावन पयस वचोन खंयच्या कोंडान पडलो. मागीर ताका देवाचे उतर म्हणटा बूद आयली म्हणून. कालें बूद आयली. हांव काल्याक असो कित्याक हांव तूं पयस गेलां देवा तावन. बापा हांव
देखून हांव असो जाला, देखून हांव असो जावन नजो, हांव गुलाम न्हय, म्हाका बाप आसा, बरो बाप म्हाका स्विकार करता, देखून हांव फाटी येता म्हणून तो उठून आयलो आनी बापान कांय विचारना. बाबान खंय गेलो, कालें गेलें, कांय ना. ताका स्विकार केलें, वचून पटलून धरलें, हुमो दिलो आनी उपरांत ताच्या बोटाक मुदी. मुदी म्हळ्यार घालें राय, किंग, किंगशीप. पांयांक वानो, वानो म्हळ्यार घालें प्रवादी. आनी उपरांत ताका न्हेसोंक दोगलो, दोगलो म्हळ्यार घालें प्रिस्ट, याजक. आनी आमी तशें आज आमी खंयच्या परिस्थितींत जाल्यार व्हडणी मुगाळ भवानी बरी देवाक आमी तशीं भुरगीं. पूण केन्ना आमी भुरगीं म्हणून वळखून भुरग्यां बरी आमी मेटां काडटा, ची येता, पाती येता, देवाचो आदार ताणें आमकां दिल्ली पदवी घेवन. देखून सैतनाक खोट्या आत्म्याक आमी भिवचें न्हय, कोणायकी न्हय ह्या संवसारान. देखून देवाचें उतर आमकां म्हणटा, जोआंच्या पहिल्या पत्रांत 6:5-18 वळ पळया. 18 वळ, देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हूण आमी जाणाव. आमी देवाची भुरगीं, सो आमी जागृतकाय करी जाय पातका विशयान. देवातान आमी पयस वता तर कोणी आमकां पयस करतना असले संदर्भ ताळण्यो ते येतना आमी जागृतकाय, कित्याक आमकां कृपा आसा देवाची पवित्र. देखून पाता करिना म्हण आमी जाणाव, कित्याक देवाचो एक क्लोज पूत ताका राखता, देवसार ताका हात सयत लायना. आनी 19 वळ 1 John 5:19, सगळो संवसार सैतनाच्या पदवेखाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव. सगळो संवसार आसा जावंक पुरो. आतां ह्या वर्सा आमी जुबलेवाचें वर्स सुरू केलां. पवित्र सभेन आमकां एक बरें वर्स दिलां 2025. आनी ह्या वर्सा मस्तू संगती आसात. इगर्ज माता वा एक दियेसीजेंत बिस्पू आनी बरं मांडून हाडटात. हरी एक अवकाश घेवया आमी. आज तेंगे आमकां आशी परब पवित्र स्नानाची आज आमी नियाळ्या. कसलें एक देणे, कसली एक कृपा. आनी ह्यो 3 संगती जेजू थंय जाल्ल्यो आमचे थंय जाल्यात. केन्ना आमी पाती येता, मेटां काडटा आनी ह्या परी आमी मुखार वतना देव आमकां बरी करता. आमी ताच्या भुरग्यां बरी आमकां जियोंक जाता. सैतनाचेर आमी जैत वरयेत, खोट्या आत्म्या पाठ करियेत आनी खंयच्या परिस्थितींत आमी आसा तर आज आमी बरी जावयेत. And God will do it. खंडीत जावन करता. देखून जुबलेवाचें वर्स आमकां आसा, कृपेचें वर्स आमी म्हणटा. आनी आमकां विशय आसा जुबलेवाच्या वर्सा बरवर्साची यात्रिका म्हणून. देखून मुखार भवानी बरी ह्या वर्सा हें वर्स अशेंच वचोंक सोडनाकात. कितें म्हणी करा, तुमचे तर्फेन तुमचे प्रयत्न करा. आज कुटुंबान थोडीं जाणां रेतीर करिनातलीं आसा, जावं पुरो. आमच्या मंदिरान कितल्यो आतां रेतीऱ्यो आसा, थोड्यांनी कॅलेंडरा वेल्यान जावं पुरो व्हरून तर व्हरा. आतां मुखल्या दिसांनी आमकां ह्या हप्त्यान दस न्हय, आतां आज 12 तारीख, परवां 17-18 आमचें हांगासर आर्नोल्डाचें फेस्त टिकेच्या उडासाक फादर फ्रँकलीन, मंजुळा आनी विलियम आनी संगता मेळोन 2 दिसांचें पुर्बेचें कन्वेन्शन वा फेस्त आनी आसा. येया. अशें उपरांत आमकां उपरांत फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर आनी एक कन्वेन्शन ब्रदर प्रकाश येता हांगासर आनी आमचे फेस्त आनी एक फेस्त आसा. ते मात न्ही, बऱ्यो रेतीऱ्यो आसात. मुखल्या दिसांनी तुमी पळयल्यार आमचें कॅलेंडरां व्हरूं ना जाल्यार घरा व्हरा. तारीख पळोवंक व्हरनाकात, पूण रेतीऱ्यो पळोवंक व्हरा. आज तुमी रेतीर करूं ना जाल्यार कुटुंबांत आसात मस्त जाणां रेतीऱ्योच करूं ना. विचारतात सवाल, रेतीर काल्याक, रेतीर काल्याक म्हणून न्ही. आज आमी ह्या जाग जावन रेतीर दिता मात न्ही, रेतीर करता. आतां म्हाका परवां लोगोस वचोंका 26 बेंगलोरा 4 दीस थंयसर 75 पदराप सांगाता मेळोन आमी रेतीर प्लस सेमिनार करता. आमी शिकोवंक आसा मुगाळ भवानी मेरी. रेतीर मुखार मस्त संगती आमकां कळी जाता. आनी ह्या कृपेच्या वर्स आमकां देवान ह्या पवित्र सभेन आमकां दिलां. आमकां आनीक कृपा दिवंक जाय. ह्या कृपेन आमी आसोन ताच्या भुरग्यां बरी ह्या संवसारांत आमी जियोन उपरांत सर्गाक आमी वचात. देखून आमचो इरादो हो उद्देश आनी देवाचें योजन सगळ्यांक सर्गाक ओडचो. देखून आमी आमच्या कुटुंबान कोण आसा मागया, हेरांक प्रेरण करया, उत्तेजन दिवया. आज उणेपण पळोवचें नाका, अस्कतकाय पळोवचें नाका, खंयच्या परिस्थितींत आमी आसा थंय पळोवचें नाका. आमी वयर पळोवया, सर्गाक पळोवया. ओपन हेवन, उक्तो सर्ग घेवन, पवित्र आत्मो खाण घेवन, देवाची भुरगीं आमकां दिल्ली पदवी आसा, अधिकार आसा, तें खाण घेवन आमी मुखार या. तर आमी बरीं जातलीं, आमची कुटुंबां बरीं जातलीं. आनी कोणाक आमी मेळटा तीं बरीं जातलीं, कोणा खातीर आमी मागता तीं बरीं जातलीं. तर मुगाळ बाबा आनी म्हणी एक घडी बरो आमचे दोळे धांपया, समर्पण करया. कितलो बरो देव, केदी वरची कृपा आमकां आसा. आमी पातयल्यार, आमी कान गेल्यार, आमी मागल्यार
आम्ही आमचो सहकार दिल्यार देव आमकां बरें करतलो. तर आमी मागया ह्या घडये त्या सेवा करगा म्हणूनच स्तुती करनस आमचे समर्पण करनास मागया. सुम्या तुका हांव वर्गां दिता, तुजी महिमा हांव गायता, तुजें समर्पण हांव करता. B67 page 73. सुम्या तुका हांव वर्गां दिता, सुम्या तुजी हांव स्तुती करता, सुम्या तुका हांव महिमा दिता. अब्बा बापा सुम्या तुका हांव वर्गां दिता, हांव स्तुती करता. सुम्या तुजी हांव स्तुती करता, सुम्या तुका हांव महिमा दिता. अब्बा बापा. आमचे दोन्ही हात बरे आणि म्हणे हालेलुया, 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 हालेलुया. आम्ही समर्पण करूया सगळें आयच्या या पवित्र दिसा पवित्र स्नानाची परब जेजूच्या आम्ही आज समारंभ करतना आचरण करतना आमच्या पवित्र स्नानाचो उडास करया. ती वर्ती कृपा सुमेर आमकां दिल्यात अशा कृपेक आमचें समर्पण करया. जे कितें आमकां मेळोवंक आसा ते खंयच्याय संकश्टान वायटान वा पिडेंत कंतीन बेसारान आमी आसा हांव सुमे आमकां सुडका दिता. ताचेर आमची दिश्ट करया, ताचेर आमची नदर मारया. सगळें ताका दिवन ताची कृपा आमी घेवया. आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर, ज्या कोणा खातीर आमी मागोवंक जाय सगळ्यांचो उडास कान समर्पण कर. ती कृपा मागया. सुम्या तुका हांव हो गुलाब दिता, सुम्या तुका हांव वंदन करता, सुम्या तुका हांव नमन करता. सुम्या जेजू, सुम्या तुका हांव हो गुलाब दिता, वंदन करता. सुम्या तुका हांव वंदन करता. नमन. सुम्या तुका हांव नमन करता. सुम्या जेजू. सुम्या हालेलुया, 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 सुम्याची कृपा. हालेलुया, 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 कृपा आमची देणची विकार. हालेलुया, हालेलुया. होय सुम्या आमकां बडयत आसतना कुटुंबा विविध गरजो इरादे आमी बडयता. आमचो देश मनी प्राण कश्टांच्या भाव भयणी आस्पदीक तरान आमी बडयता. चिकोन आज क्रिस्तवा थंयसर आसात तुजे खातीर, क्रिस्ताच्या त्या नांवा खातीर, सुवार्ते खातीर, भावार्थ खातीर आज सुम्यान झुजतात. आज ती पवित्र स्नानान दिल्ली कृपा घेवन ती जिवन आसात. भावार्थ सोडिनासतना त्या कश्टा संकश्टामध्ये सुम्या तांचे सुमे तूं आसाय. उक्त सर्ग घेवन ती आसा. पवित्र आत्म्याक पाती येवन ताच्या धैर्यान बळान ती झुजता. बेसांव घाल तांकां कश्ट जाल्यार एक लांग सुम्या तुजी वळख दी. सुम्या तेय तुका वळखों, तेय बचाव सांव सडवण तांकां लाभों. तशें संवसार भर आज मिशनरी आसात. जायतीं जाणां कश्ट संकश्ट आसा, थोडी बंदेंत आसा. सुम्या तुजे खातीर राजा खातीर आज कश्ट जाल. विविध राष्ट्र आमी बडयता झुजां सगळीं आज आसात. स्वार्थ नीत आसा.
आमकां भक्तीन नितीन आनी मितीन जियोंक आमकां तुवें शिकयलां सुम्या. तर सुमेसांचेर बेसांव घाल राष्ट्रांचेर. सुमेसांनी सगळे आदर अनीत स्वार्थ सगळे सोन तुजी वाट धरूंक बरें करूंक सुम्या. नितीन मितीन आनी भक्तीन जियोंक घरांचें बरेंपण सोदूंक सगळ्या संवसाराक राष्ट्रांक फुडाऱ्यांक आशिर्वादीत कर. आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक सुम्या हरी एकलां भेटयता. फाबसाहेबान सुरकन कार्दिनाल बेस्वी आसाक धार्मीक भाव भयणी आनी तशेंच लायक भाव भयणी हरी एकलां सुम्या पवित्र हांवें आज जुबलेवाचें वरस तुवें दिलां कृपेचें जावं समेस्तां. तशेंच आमचें मंदीर आमी भेटयता हांगासर आसचें आसाकांक हरी एक भाव भयणीक ज्या कोणाक तुवें विसलाय विविध सणां आमी हातेरां सुम्या तुज्या कृपेन आमकां चलय. एका मनाची काळजाची कर शेकिदां तुज्या राजाचें न्हय आसा आमचें धांवन ह्या मंदिरांत हांव हरी एकलां धांवन तूं काड. ते सगळें सुम्या बंदी करता हांव तुज्या कुर्साक बंदी जाल्लें जावं. तांचेर आमकां जैसोन दिलाय आमकां पदवी अधिकार दिलाय. तुज्या नांवान आमी मागता हांव सुम्या आशिर्वाद घाल. सर त्या सवान तूं आशिर्वादीत कर. तुजी स्तुती करता हांव सुम्या तुका जय जय म्हणटा. सुम्या तुका हांव जय जय म्हणटा. सुम्या तुका होसाना गायता. सुम्या तुका नमस्कार करता पवित्र आत्म्या. सुम्या तुका हांव जय जय म्हणटा. सुम्या तुका होसाना गायता. नमस्कार सुम्या तुका नमस्कार करता पवित्र आत्म्या. सर्वांनी सांगता हालेलुया हालेलुया हालेलुया. होय सुम्या बेसांव हालेलुया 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 हालेलुया. स्तुती करूया हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझ्या नावानं आज आम्ही मागता या पवित्र दिसा तुझ्या कृपेन आमकां आशिर्वादीत कर. तुझ्या नावानं आमकां आशिर्वादीत कर. सर वायट बानपास बंदरेन कंदी बेसरायन पिडेंतली संकश्टांतली आमकां निवार. कोणाक सुम्या आज विशेष कश्ट आसात त्यांना जायशी कृपा दी. सर रिणांतले सर ताराच्या सुम्या आज पिडोवची एक मागणी. कोण रिणांत आसात कोण वायटांत आसात कोणाक सुम्या सैरीक जावना सगळ्यार आशिर्वादीत कर. कोणाक कामा फावो कर सुम्या गौरमर शरीर एकल्यांक आज तुझ्या भुरग्यांक आशिर्वाद घाल. विशेष कृपेन भर देणे आनी भर सुडका दी सुडवण दी. तुझे रास तुझी कशी योजना जारी सांग तुझ्या राजाचे न्हय आसा सगळे बंदी सांग. We pray this prayer Lord in your mighty name Jesus. Amen. Hallelujah. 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 सर आमची दसवा मागणी भेटोवन सुम्याचे बेसांव घेवन चाक ह्या पवित्र वर्त्या दिसा आमकां तयार करया. गव्या आमी निमाणे गीत येद्या वडा सक्रामेंता. येद्या वडा सक्रामेंत नमन करूया. पुरविल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या. सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यांक बावाडताचे बळ दिव्या. तशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुती साव. पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता. तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमीन वाडता. आमेन. प्रार्थूया. हे देवा विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय.
तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आणि रक्ताच्या मिस्तेरांक मान करूंक तयेन आमकां फावो कर जोची येतान रास करताय सासनाच्या सासना